मांडूंक शिकता, आपले विचार मांडटा. दुसऱ्यान जे कितें मांडलां ते समजून घेवन आपले मत मांडपाक तो शिकता. बरोवपाक शिकता, वळखुपाक शिकता, बरोवपाक शिकता, मांडपाक शिकता, घडोवपाक सुद्दां शिकता आणि रचपाकूय शिकता. जशे वदळ आमी ग्रेड 7चो साको पळयलो, तातूंत कविता रचप ही एक एक्टिविटी आसा. तर तो रचूंक शिकता, तशेंच बरोवंक शिकता. अश्यो वेगवेगळ्यो उद्दिश्टां आमी हातूंतल्यान साध्य करतात. आणि हे करून तो घडये मोर एंड मोर चडांत चड क्रिएटिव्हूय जावंक शकता. तर हो जो जावन आसा साको इयत्ता 8वे खातीर हांगा कृती आसात. ही पहिली कृती काळाची गाडी. आता म्हाका दिसता सगळे काळाचेरूच अवलंबून आसा. सध्या कितें चल्लां, पयलीं कितें चल्लें, कितें घडून कितें गेलें आनी मुखार कितें घडटलें. तर हो एक व्याकरणाचो विशय आसा, वा व्याकरणातली एक कृती आमी म्हणूंक शकता. आता 7वेंतल्यान जेन्ना तो 8वेंत येता हे तो शिकूनच येता. पूण ही एक्टिविटी वा कृती करच्या पयलीं शिक्षकांनी बारीकशी काळाची उजवणी करूं येता. आता हांगा रेल्वेचे बारीक बारीक डबे कशे म्हणूंक शकता आमी. ही काळाची गाडी जावन आसा. हातूंत वर्तमान काळ, भूतकाळ आनी भविष्य काळ तिनूय काळ आसात. एक घेतली जाल्यार वर्तमान काळ सध्या तो भुरगो जर गायता जाल्यार भूतकाळांत ताणें कितें केलां आसतलें हे अजून तो सांगतलो. आनी भविष्य काळांत कितें जातलें वा तो कितें करतलो तें तो सांगतलो. अशी वेगवेगळी क्रियापदां हांगा दिल्लीं आसात. भोगलें, दितले आनी घालें. तर ही कृती करचे पयलीं काळाची उजळणी करप गरजेचें. घडये तो विसरला आसत किंवा ताका याद नसत, म्हणटकच एक बारीकशी उजळणी करून मागीर ही कृती घेवं येता. आता ह्या कृतींतल्यान अध्ययन निष्पत्ती कितें जाता तर काळा बद्दल खबर कळटा. म्हणजे समजूंक शकता तो वर्तमानांत आतां बाबा कितें घडटा. आपणाक तो स्वताक त्या वेळा भितर दवरून समजूंक शकता. आतां जर हांवें हें करता काल हांव कितें करतालो आनी मुखार वचून हांव कितें करतलो. तो स्वताक त्या वेळा भितर दवरून आपलें मत मांडूंक शकता. काळा बद्दल ताका अदीक अदीक समजूंक शकता आनी भास विकसीत करपाक ताका मदत जाता. आनी नवीन नवीन उतरांय तो घडये शिकता. ओके. तर फुडली कृती जी आसा ती अर्थांचो भल्ला बाजार सोदुया वाक्प्रचार. आता आमच्या भाशेन वाक्प्रचारांक खूब म्हत्व आसा. ते 5वेच्यान म्हाका दिसता आमी सुरू करता ते मुखार सुद्दां शिक्षणांत वाक्प्रचार हो येताच. आनी 10वेच्या किंवा 9वेच्या बोर्डार परीक्षेक वाक्प्रचाराचो प्रश्न आसताच. हॅलो, मातशें कोणाचो मायक ऑन आसा जाल्यार बंद करात. तर ही जी कृती आसा अर्थांचो भल्ला बाजार सोदुया वाक्प्रचार. आता हांगा कांय वाक्यां दिल्लीं आसात. थोड्यो हांगा कितें चुको आसूंक शकता. तर सकयल दिल्ल्या वाक्यांनी वाक्प्रचारांचे अर्थ आयिल्ले आसात. तांकां लागपी योग्य तो वाक्प्रचार सोदून काडून तांचो वाक्यान उपेग करून वाक्य परत बरयात. हे आमी परीक्षेक सुद्दां आमच्या दितात न्ही, भुरग्यांक हो प्रश्न आमी दितात. तर हांगा कंसांत वेगवेगळे वाक्प्रचार दिल्ले आसा. एक वाक्प्रचार हांगा येवंक ना, कान दिवन आयकप. तर पयलें वाक्य अशें आसा, शिक्षक सांगता ते गजाली भुरगीं बारीकसाणेन आयकून घेतात. आता बारीकसाणेन आयकून घेवप हाका खंयचो वाक्प्रचार लागू येता. कान दिवन आयकप तो हांगा येवंक ना. तर तो घालून तो भुरगो बरोवपाक शिकता. तर हें केल्ल्यान कितें जाता, ताजी शब्द संपत्ती वाडटा. बरोबर. भाशे कडेन ताजी बऱ्या भशेन वळख जाता. भाशेंतले वेगवेगळे अलंकार जे आसात तांचे कडेन ताजी वळख जाता. आनी हे सगळ्यो गजाली तो आपल्या बरोवपान वापरूंक शकता. आता काणयेचो प्रश्न आसूं येता, मुद्द्यांच्या आदारान काणी वा चीट आसूं येता, हातून निबंध आसूं येता. तातून ह्या वाक्प्रचारांचो तो बऱ्यान बरो उपेग करून बरोवंक शकता. तुमकां जाय ते तुमी वाक्प्रचार दिवंक शकतात आनी तांकां बरोवंक लावंक शकतात. आता वावराड्याक भाटकाराची उलोवणी आयकूंक सदांच रडूंक येतालें. हांगा अंडरलायन जावंक ना. रडूंक येतालें म्हळ्यार ताच्या दोळ्यान दुकां येतालीं ही आमकां सगळ्यांक खबर आसा. नेक्स्ट, पसरकारान फटिंगपणां केली म्हूण रजनी त्या पसरकारा कडेन झगडलें. आता झगडलें हाका योग्य तो वाक्प्रचार लागू येता खंयचो सांगा पळोवया. कोण सांगूंक शकता.
उजरावून काढप. हय उजरावन काडप. तर पसरकारान फटिंगपणां केली म्हूण रजनीन त्या पसरकाराक उजरावन काडलो. ओके. तर अशे तरेचे वाक्प्रचार तुम्ही वा सेंटेन्सीस दिवन तुमकां जाय ते वाक्प्रचार तुम्ही विचारूंक शकता. तर हे केल्ल्यान अध्ययन निष्पत्ती कितें जातली म्हळ्यार तांचो फायदो कितें जातलो त्या विद्यार्थ्याक म्हळ्यार ताजी शब्द संपत्ती वाडटली. आणि ही जी उतरावळ ताच्या तकले भितर जी कितें तयार जाता तो फाल्यां तो जे कितें बरयतलो घडये निबंध बरयतलो काणी बरयतलो स्वताचे कितें लेख बरयता तातूंत हे तो बऱ्यापणान वापरूंक शकतलो. तशेंच वेगवेगळ्या भाशेंतले अलंकार जे आसा तो आपल्या लिखाणान हाडपाक शकतलो. अशी ही कृती हांगा आसा. आता फुडली जी कृती आसा ती विज्ञाना कडेन इश्टागत. आता एनईपी आमकां कितें शिकयता, जरी आमी कोंकणी शिकयता आसतली पूण फक्त आमी कोंकणी घेवन बसूंक शकना, पूण बाकीचे विशय जे आसा तातलो खंय ना खंय तरी प्रभाव कोंकणी भितर येतातूच. हय न्ही, सारकें आसतलें न्ही हांव सांगता तें. कित्याक आतां आमी पयर सुद्दां णव्वेचो आमचो पेपर पळयला, सुंदर पेपर काडला. तातूंत एक सांगपाचें म्हळ्यार पेपर जेन्ना हांवें वाचलो तेन्ना तातूंत पळयलें की वेगवेगळ्या विशयांक म्हणजे थोडे सायन्स रिलेटेड आसतले, जिओग्राफी रिलेटेड आसतले, तातूंत त्या पेपरान आस्पाव ताजो केल्लो आसा. तशे तरेन कोंकणी भाशा जी आसा तातूंत बाकीच्या विशयांचो सुद्दां आमी आस्पाव करपाची गरज आसा. म्हणून तुम्ही म्हणटली ह्या कोंकणीच्या सांकवान हें विज्ञान कित्याक आयलें, तर त्या भुरग्यांक हॅलो हॅलो टीचर मातसो अनम्यूट करा. हॅलो टीचर एनी प्रॉब्लेम? ना मदीं मदीं आवाज येता टीचर, कोण तरी मायक्रोफोन ऑन करता. हा मायक ऑन आसा. ओके बरें पळयता. तर फुडली जी कृती आसा ती विज्ञाना कडेन इश्टागत. तर हांव सांगतालें तशें की आमी जरी कोंकणी भाशा आसली तरी ताका दुसरे विशय आमी खंय तरी ताजे भितर हाडपाची गरज आसा, जाका लागून भुरग्याचो सर्वांगीण विकास जावपाक शकतलो. आता ही कृतीची गरज कितें, तर ही कृती करून भुरगो वाचपाक शिकता, आयकूंक शिकता आणि वेगवेगळी कौशल्य जी आसा ती समजून घेवपाक ताका मदत जाता. आता हांगा तुमकां वेगवेगळी चित्रां दिसता, सेव्ह एनर्जी आसा, विंडमिल दिसतलें, बरोबर. तर अशे तरेची कांय चित्रां दिवन म्हणजे दुसरे विशय रिलेटेड आमी ताका विचारूंक शकता तुमचे शाळेन आनी घरान विजेची बचत कशे तरेन करतली. आता तुमी म्हणटले हांगा विजेचे कित्याक विचारला, तर हो सद्याचो सामको मुखेल म्हणटा तसो विशय. आजकालच्या भुरग्यांक तितले वीज बचत कशी करप ताचे घडये इम्पॉर्टन्स खबर ना, म्हत्व खबर ना. म्हणटकच जेन्ना आमी एनईपी म्हणटा तेन्ना दुसऱ्या विशयांचो सुद्दां तितलोच हेल्प वा कितें म्हणटा ते प्रभाव आमच्या भाशेचेर आसा. तसोच आमी सुद्दां दुसऱ्या भाशेन खंय तरी स्वताक आमकां पळोवपाक शकतली. तर त्या खातीर हो विशय हांगा घेतिल्लो आसा. तर तुमच्या घरान आनी शाळेन विजेची बचत कशे तरेन करतली हे भुरग्यांक विचारूंक शकता आनी तांची मतां आमी घेवपाक शकता. म्हणजे तूं त्या जाग्यार आशिल्लो जाल्यार कितें करता आशिल्लो. आनी एनईपी आमकां ते एनईपीचो अपेक्षा कितें, तर भुरग्यांक आपली मतां मांडची. तूं जर त्या जाग्यार आशिल्लो तूं कितें करता आशिल्लो. तर तशेच तरेचे हांगा प्रश्न हांगा घाल्ले आसा. तुमी जर शाळेन आशिल्ले वा तुमच्या घरान जर वीज आसा वा तुमी ती वापरतात जाल्यार ताची बचत तुमी कशे तरेन करतले. भुरग्यांक आजकालचे सवय न्ही, मोबायल घेवन बसले, थंयच फॅन ऑन दवरलो गेले, तशें जावंक उपकारना. तर तो बरे भशेन सांगूंक शकतलो, हय टिचर हांव अशेंच करता, तर हांव हाजे फुडें करचो ना, कशे तरेन बचत करतलो हें तो तुमकां चड बरे तरेन सांगूंक शकतलो. मागीर सैम आमकां वीज निर्मिती करपाक मदत करता, देख दिया. आता सैमाचो वांटो कसो आसा, सैम आनी वीज हांचे मदीं कितें नातें आसा, तर हें ताका विचारूंक शकता. ताजी मतां आमी घेवपाक शकता. तर तो मतां मांडपाक शिकतलो, तो उलोवपाक शिकतलो, हेंच ताजें म्हत्व. तर ह्या कृतींतल्यान आमी अध्ययन निष्पत्ती कितें करतात, तर तो स्वस्वर वाचन करता.
आता हो विषय खंय तरी पेपरान तो वाचतलो आणि सांगतलो हय टिचर हांवें अशेंच पेपरान वाचिल्लें वा खंय तरी न्यूजार वा बातमी रोखडें पळयल्लें अशें अशें करूंक शकता आमी टिचरी अशें कित्याक करतात हे तो आपली मतां मांडटलो. तर वेगवेगळ्या सामाजीक प्रश्नांचेर आपली मतां मांडपाक तो शिकतलो उलोवपाक शिकतलो. एके फावटी कितें जाता गोंयकार जरी भुरगो नासलो भायल्यान येता ताका एके फावटी कोंकणीन उलोवपाक जमना तो मागीर हिंदीन सांगपाचो प्रयत्न करता कॉन्सेप्ट ताका कळटा पूण तो कोंकणीन मांडपाक शकना म्हणून अश्यो कृती केल्ल्यान तांकां खूब मदत जातली कोंकणींतल्यान उलोवपाक आपली मतां मांडपाक उलोवपाक तो शिकतलो अशे तरेन ताचो सर्वांगीण विकास जातलो. आता फुडली कृती जी आसा ती शेणिल्ल्यांक घरा पावयात. तुमकां हांगा दिसता आसतली हांगा वेगवेगळे बारकेली घरां अशी केल्ली आसात तातूंत ही जी कृती आसा ती लिंगांचेर आदारून आसा. आता उतराक जुळपी नात्याचें उतर खंयचें तें वळखून तांकां तांच्या घरा पावयात. आता हांगा राजा आसा भाटकार आसा चलो आसा बापूय आसा शिक्षक आसा शेजान्न आसा मामी आसा कामेरे आसा ही वेगवेगळी अशी घरांनी आपली बाबडी बशिल्ली आसा तांकां ही शेणल्या तांकां तांच्या घरा आमकां पावोवपाक जाय. तर ही कृती करच्या पयलीं आमी लिंग म्हळ्यार कितें वा वेगवेगळे तरेची लिंग कशें आसा पुल्लिंग आसा स्त्रीलिंग आसा अलिंग म्हणजे कितें हाची आमी बारीकशी उजळणी करची भुरग्यां बरोबर. आता हे कृती करच्या पयलीं पुल्लिंगा भितर कोण येता पुल्लिंग म्हणजे कितें स्त्रीलिंग म्हणजे कितें अलिंग म्हणजे कितें हाची बारीकशी उजळणी भुरग्यां बरोबर करची पडटली. आता भाटकान म्हणून दिल्ले आसा तिजो भाटकार आसा मागीर राणी राजा जाता चली चलो आवय बापूय शिक्षिका शिक्षक शेजारी शेजान मामा मामी मागीर वावराडो कामेरे. आता ही कृती जी आसा ती लिंगाचेर आदारून आसा. तर भाशेची मुळावी कौशल्य देखीक वाक्य रचना काळ विरामचिन्ह लिंग वचन तशेंच साहित्याच्या वेगवेगळ्या प्रकारांची वळख करून घेवन आपल्या वाचनान आनी लेखनान तो वापरूंक शिकतलो. आता तो कितें जर कोंकणीन जर बरयता जाल्यार ही सगळी कौशल्यां तो आपल्या भाशेन वा आपल्या लिखाणान आपणायतलो हेच ह्या कृतीचे महत्व. तुम्ही वेगवेगळे आता हांगा थोडी दिल्ली आसात तुम्ही आनी थोडी लिंगां वा उतरां भुरग्यांक दिवन तांकां ही कृती करपाक लावपाक शकता. आता ह्या कृतींतल्यान कितें साध्य जाता तर विद्यार्थी लिंगांचो वापर आपल्या वाक्य रचनेन करून शिकतलो. उतरां वा शब्द संपत्ती ताची वाडटली. तशीच भाशेची मुळावी तत्वां जी कितें आसा तो वळखुपाक शिकतलो आणि ताचो सर्वांगीण विकास जावपाक खूब आदार जातलो. फुडली जी कृती आमची आसा ती म्हणटा म्हणी म्हण म्हण. आता आमच्या गोंयांत म्हणीक अशी खाशेली सुवात आसा. घरा कडेन उलयता आसतना सुद्दां कसली तरी आमी म्हण उलोवन वतात पूण ही कितल्याक खबर आसा काय भुरग्यांक आमी नकळो. तर जेन्ना कोंकणी भाशा आमी म्हणटा कोंकणी भास म्हणटा तेन्ना ताजे भितर म्हणींचो आस्पाव आसप खूब गरजेचें. ह्या म्हणींचे आजकाल खंय तरी विसर पडत चल्ला. पयलींची आमची जाणटेली खुबश्यो म्हणी वापरताली. म्हणी म्हणजे बाण कसो न्ही उलोवपाची चड गरज ना ती म्हण म्हणल्यार पुरो बाण सारको लागलो. तर ह्यो म्हणी आजकालच्या भुरग्यांक सारक्यो खबर ना म्हणून ताजेर एक कृती करची अशें हांगा दिसलें आनी भाशे कडेन आनीक लागीं पावोवपाचो हो एक उद्देश. आता ही कृती केल्ल्यान कितें जावं येता तर भाशेंतल्या अलंकारांची वळख जाता. आता म्हणी आसत उमाळी आसत अश्यो वेगवेगळ्यो गजाल्यांचो आस्पाव करपाची हांगा गरज आसा. ही कृती केल्यार कितें जातलें तर ताचो वापर तो आपल्या बरोवपान करपाक शकतलो. उतर कुवाडे अंताक्षरी उमाळी म्हणी ह्या सारक्या भाशीक खेळांची वळख ताका जातली. आता हें चित्र हांगा मातशें चुकीचें आयलां. आता सकयल दिल्ली चित्रां पळोवन म्हणी पुराय करून बरयात. आता हांगा थोडी चित्रां दिल्या आनी एक अपुरी अशी म्हण दिल्ली आसा ती ताणी अपेक्षीत आसा की ती पुराय करपाक जाय. आता सुण्याची शेपडी आन्सर कितें वाकडी ती वाकडीच. येस देश रट्टा पिदीर जोर रट्टा पेचे. येस तशें वेळार वेळ देश
सध्या चल्ला ताचे चित्र तुमकां हांगा एक दिश्टी पडटलें. सध्या खंय खंय चल्ला हें. वेळार वेळ, वेळार वेळ शिगम्याचो मेळ. येस. शिगम्याचो मेळ. मागीर आपल्या सावळेक डॅश. येता कोणाक आन्सर? ओके. आपल्या सावळेक आपुणूच भियेता. अश्यो वेगवेगळ्यो हांगा म्हणी आसात. तुम्ही आनी काय म्हणी दिवन भुरग्यांकडल्यान विचारून घेवंक शकता. तर ह्या कृतींतल्यान आमी कितें अध्ययन निश्पत्ती करूंक शकता, तर विद्यार्थी म्हणींचो वापर करूंक शिकता. ताका वेगवेगळ्यो म्हणी कळटा. घडये तांच्या गांवांत वा तांच्या घरान वापरान आसपी थोड्यो म्हणी आसतल्यो, ते तुमच्या मुखार तो मांडटलो आनी त्यो बाकीच्यांक मागीर कळटा. तर भाशेंतल्या अलंकाराचो वापर तो आपल्या लिखाणांत करपाक शकता. अशी ही कृती आशिल्ली. आता फुडली कृती जी आसा ती व्याकरणीक खेळ. तर ही जी आदारून आसा नाम, सर्वनाम, विशेषण आनी क्रियापद हाजेर ही आदारून आसा. ह्या तक्त्या भितर तुमकां कांय नामां, सर्वनामां, विशेषण, क्रियापद दिसून येतली. ही आमी म्हाका दिसता 5वेच्यानूच शिकता. नाम म्हणजे कितें, सर्वनाम. तर हाजी बारीक एक पयली उजळणी करूंक येता. तर उतर कुवाडे, अंताक्षरी, उमाळी म्हणी ह्या सारख्या भाशीक खेळांची वळख तो करून घेता. तो वेगवेगळी नामां सोदपाक शिकता, सर्वनामां शिकता, विशेषण अशे वेगवेगळे भाशेंतल्यो अलंकार जे आसात ते तो शिकता. आता हांगा अशे टेबल आसा, नाम आसा, सर्वनाम आसा. आता ह्या कुवाड्यांतले तुमकां वेगवेगळी नामां जी आसात म्हणजे भुरग्यांक ती सोदून ह्या तक्त्यान बरोवपाक जाय. नाम खंयचे आसा, सर्वनाम आसा, क्रियापद खंयचे आसा, विशेषण आसा. तुम्ही तांकां आनी वेगळी असली आनी कृती दिवपाक शकता. आता ह्यो सगळ्यो ज्यो कृती आमी आसात त्यो दिल्ल्या वेळा भितर जातल्यो अश्यो ना, पूण हाजो वापर तुमी आनी केन्नाय करूंक शकता. जेन्ना तुमी खंयसले इंटरनल असेसमेंट घेता, कितें घेता, तेन्ना ह्या कृतींचो तुमी आस्पाव करूंक शकता. आता ह्या हातून कसले नाम आसा कोणूय सांगूंक शकता? एक नाम कमल. कांबोळ आसा. गोय. कमल आसा. येस. सर कोणी सांगूंक शकता? सर्वनाम? तांकां. येस. आमका, ताका, तांकां. क्रियापद? गायता. येस. वता? आसा. रावता. येस. विशेषण कोणी सांगू शकता? असा कितें? गोड गोड गोड. गोड आसा, पाचो आसा. अशे तरेची कृती तुम्ही सुद्धा तयार करूं येता. मागीर शिक्षकाक सुचोवणी अशी आसा की कृती करचे पयलीं नाम म्हणजे कितें, सर्वनाम म्हणजे कितें, विशेषण, क्रियापद हाजी एक ल्हानशी उजळणी करची. आता हे कृतीन आमी कितें साध्य करता, तर विद्यार्थ्यांची शब्द सामग्री वाडटा. तो नवी नवी उतरां शिकता. मागीर नाम म्हणजे कितें, सर्वनाम म्हणजे कितें, सर्वनामाचो वापर आमी केन्ना करतात, नाम कसली कसली आसात, विशेषणां कसली आसात, क्रियापद म्हणजे कितें हाजी ताका वळख जाता. आता फुडली जी कृती आसा ती अव्ययाचे झाड. आमी जाणा वेगवेगळे तरेचे अव्यय आसात. क्रिया, विशेषण, संबंधी, जोड आणि उमाळी अव्यय. आता हांगा एक हे अव्ययाचे झाड दिल्ले आसा. कांय कडेन उद्गार चिन्ह येवंक ना, प्रिंटिंग मिस्टेक. ओके. तर सकयल दिल्ल्या झाडाच्या खांदयेर कांय अव्ययां येवन रावल्या, तांकां काडून तांकां घालूंक जाय. ओके. हांगा खुबशी अव्ययां दिल्ली आसात आणि ती असो एक डबे दिल्यात. 4 अव्यय आशिल्ल्या कारणान 4 हांगा डबे आसात. त्या डब्यात एक एक तरेचे अव्यय, एक क्रिया विशेषणाचो डबो, एक संबंधी, जोड, उमाळी अशे हांगा थोडे कडेन उद्गार चिन्ह येवंक ना. तर तशे तरेन तुम्ही भुरग्यांक सांगूंक शकता की ते अव्यय त्या
डब्यान अशे तरेची कृती ही सुद्धा ओके. तर ह्या कृतींतल्यान भाशेतल्या अलंकारांची वळख जाता आणि ताचो वापर आपल्या बरोवपान ते करता. ही जाली ताजी क्षमता. आता हातून क्रिया विशेषण खंयचे आसा? वयर सकयल सवकास सवकास वयर Yes. सवकास येस. संबंधी खंयचे आसा? मेरेन कडेन वांगडा वांगडा. आणि जोड अव्यय? वा पूण आसा, वा आसा. बरोबर. वा पूण उमाळी अव्यय आसा हातून? शाबास अरे अशे तरेचे हांगा अव्यय आसात. तर आमकां ती सोदून काडून त्या त्या डब्यान घालपाक जाय. तर शिक्षकाक हे सुचोवणी हांगा दिल्ली आसा की कृती करचे पयलीं अव्यय म्हणजे कितें वा अव्यया कसली आसा, कितें आसा ताची एक बारीकशी उजळणी करूं येता. आता ह्या कृतींतल्यान आमी कितें साधता तर विद्यार्थी अव्ययांचो वापर आपल्या लिखाणान करपाक शिकता. अव्यय म्हणजे कितें हें ताका कळटा आणि ताचो वापर तो आपल्या लिखाणान करता. मागीर तशेंच भाशेंतल्या अलंकाराचो वापर तो आपल्या लिखाणान करता. आता चित्रांच्या आदारान काणी ही कृती आर्ट जावन आसा. ही हाली आमकां खंय तरी ह्या कृतीचेर मातसो पयलीं आमी करताली पण आता खंय तरी मातसो विसर हाजेर पडला. सो परत खंय तरी करया अशें हांगा दिसलें म्हणून ही कृती हांगा घेतिल्ली आसा. आतां आमकां मुद्दे दितात आनी आमी ताजेर काणी बरयतात न्ही रचतात. तर हांगा चित्र दिवन वेगवेगळी चित्रां दिवं येता आनी ताजेर काणी रचूंक सांगूं येता. सदांच आमी काणी दिवप आणि तेच आसा तीच वाडोवन बरोवंक लावच्या पेक्षा एक चित्र घेवन वा भुरग्यांक सांगूं येता तुम्ही एक चित्र हाडा ताजेर उलया म्हणून ह्या कृतींतल्यान तो उलोवपाक शिकतलो. बरोबर. काणी कशी मांडप, काणी कशी आसता, कितें आसता ती तो सांगूंक शकतलो. तर ह्या कृतीची क्षमता अशी की भाशेची मुळावी कौशल्यां देखीक वाक्य रचना, वाक्य घडोवपाक तो शिकता. खंयचे काळान आसा, कितले तरेचे काळ आसा हे तो समजता. विरामचिन्हां कशी वापरप, लिंग, वचन तशेंच साहित्याचे वेगवेगळे प्रकार जे आसा ताजी वळख करून घेवन तो आपल्या वाचनान आणि लेखनान ताजो वापर करपाक शिकता. भाषा कोंकणी भाषा म्हणली की हे सगळ्यो गजालींचो आस्पाव करप खूप गरजेचें आसा. आणि अशी चित्रां घेवन तो आपली एक काणी रचपाक शिकता. सदांच आमी ताका एक काणी दिवन तूं अशी बरय म्हणून सांगच्या परस चित्रांच्या आदारान तो आपणाक जाय तशी काणी मांडपाक शिकता. घडये आमकां जें कितें दिसता आसतलें काडयेन तें ताका दिसना आसतलें म्हणून तो आनीक चड बरे रितीन बरोवंक शकतलो. म्हणून ताका हांगा भुरग्याक विद्यार्थ्याक फ्रीडम मेळटा की मेकळीक मेळटा की ताणें आपले विचार मांडचे. तो उलोवंक शिकता, बरोवंक शिकता. अशें ह्या कृतींतल्यान ताका फायदो जाता. पूण अध्ययन निष्पत्ती अशी आसा की चित्रांच्या आदारान तो काणी बरोवंक शिकता. हांगा आमी ताका खंयच मुद्दे दिल्ले ना. मुद्दे दिल्ल्या कारणान कितें जाता भुरग्याक वा विद्यार्थ्याक एक आयडिया मेळटा हा अशे तरेन कितें तरी घडलां आसतलें. पूण हांगा चित्र पळोवन तो आपूण स्वता विचार करता कितें जालां आसतलें काय, अशें जालां आसतलें, तशें जावंक नासतलें हे विचार करून तो आपली मतां हांगा बरयता. आणि ही काणी जेन्ना रचपाक तो शिकता तेन्ना तो नवीन उतरांचो लेगीत हांगा वापर करता. वेगवेगळी उतरां आसतलीं, वेगवेगळ्यो म्हणी आसतल्यो ताजो वापर तो हांगा करपाक प्रभावीपणान शिकता. आता फुडली जी कृती आसा ती आयज कविता रचुया. आता खूब जाणांक कविता बरोवपाक आवडटा पूण घडये मांडपाक आवडना आसतली, दुसऱ्या मुखार सादर करपाक आवडना आसतली, बरोवन थंयच्या थंय दवरल्यो 4 लायनी. पूण ह्या कृतींतल्यान कितें जाता की तो आपली कविता बरोवंक शिकतलो. आपूण स्वता काणी, कविता, चीट, संवाद वा नाटक, निबंध बरोवपाक शिकता. हे केल्ल्यान कितें जाता ही कृती केल्ल्यान की ताजे भितर जे कितें लिपिल्लें आसा तें भायर सरतलें. आता हांगा सर्गेस्त मनोहरराय सरदेसाय हांची एक ल्हानशी काव्य हांगा दिल्लें आसा तें हांव वाचतां. मोगाळ पिकाळ माती दिली, गांवां येदे भाट दिलें,
घरा भितर पोरसा भितर पोरां फळां पीक देले. बारीकशी ल्हानशी एक कविता आसा. अशेच तरेची कविता तुम्ही भुरग्यांक बरोवंक लावपाक शकता. ही व्हडली कविता न्ही, 4 वळींचीच कविता आसा. तर हांगा आमी कितें केलां की हांगा थोडे हांगा विशय दिल्ले आसात. तुमकां जाय ते विशय तुम्ही दिवंक शकता आणि भुरग्याक त्या विशयाचेर आदारून कविता रचपाक सांगिल्लें आसा. जशें की आतां सुटी पडल्या भुरग्यांक म्हणटकच सुटयेचेर कितें आसूंक शकता कविता. म्हज्या आवडीची भोंवणी, हांव कोण, चल तोरां खावया, अशे वेगवेगळे विशय तुम्ही दिवन तांकां कविता रचपाक सांगूंक शकता. आता ह्या कृतींतल्यान आमी कितें साध्य करतात तर कविता वाचनाची आवड ताका निर्माण जाताच. जेन्ना तो अशी कितें कविता वाचता वा म्हाकाय कितें तरी बरोवपाक जाय अशे तरेची आवड ताज्या मदीं निर्माण जाता आणि तोय बी खंय तरी आपले काव्य बरोवपाक लागता. ताज्या मदीं ही आवड निर्माण जाता. जाल्यार खूब जाणांक अशे कविता घडये बरोवंक आवडना आसतली, पूण अशे कितें कृती केल्यार तांच्या मदीं जे हिडन टॅलंट आसा खंय तरी एक लिपिल्लें आसता. दर मनशा मदीं खंय तरी एक सिंगर आसता लिपिल्लो, ताका दुसऱ्या मुखार गावपाक आवडना, उलोवंक आवडना. तर अश्यो कृती केल्ल्यान भुरग्यां मदीं जे कितें टॅलंट आसा, हिडन टॅलंट आसा, ते भायर सरपाक मदत जाता. तर अश्यो कृती ज्यो आसा त्यो आमी विद्यार्थ्यां कडेन करूंक जाय, तांचे बरोबर करूंक जाय. घडये विशय दिवन करूं येता वा तांकां सांगूं येता तुमच्या आवडीचो विशय घेवन एक 4 वळी बरोवन हाडा. आता फुडली जी कृती आसा, कृती 10 ती पाटयेर कितें आसा. आता हांगा एक पाटी कशी दिल्ली आसा. स्वर व्यंजना कितली आसात आणि ती कशी वापरप हाजी वळख ह्या कृतींतल्यान जाता. आता तुम्ही म्हणटली समन्वयक उतरां म्हणजे सम उच्चारी उतरां जी आसात ताका आमी इंग्लिशीन रायमिंग वर्ड्स म्हणटात न्ही. सेंड, लँड तशे तरेची उतरां हांगा कोंकणी भितर अशी खूबशी उतरां आमकां मेळटली. जशे की पडवळ मडवळ आसा, घोस पोस, कावळो बोगळो, उडटा बुडटा. तर अशे तरेची रायमिंग वर्ड्स घेवन ही कृती हांगा केल्ली आसा. आनी काय रायमिंग वर्ड्स तुम्ही दिवपाक शकता. सम उच्चारी उतरां तांकां दिवन तांकां सोदूंक लावंक शकता वा एक उतर दिवन ताजे समन्वयी उतर दुसरें कसलें आसा बरोवन हाड किंवा सांग अशें तुमी ताका सांगूंक शकता. आनी हांगा जी कृती दिल्ली आसा ताका जे जे समन्वयी उतर आसा जशे मडवळाक खंयचे लागतले पडवळ अशें, बोगळो कावळो, बुडटा उडटा अशे तरेची जापो जुळोवपाची ही कृती आसा. ह्या कृतींतल्यान भुरगो कितें शिकता तर आमच्या कोंकणी भाशेन अशे तरेची उतरां आसा. समन्वयक उतरां वा सम उच्चारी उतरां सुद्दां आजकाल आमच्या भाशेन आसा. हे ताचो वापर तो आपल्या लिखाणान आपल्या उलोवप्यान तो करूंक शकता. आणि ही नवीन नवीन उतरांची शब्द संपत्ती ताका मेळटा आणि नवीन उतरांचे ज्ञानूय ताजें वाडटा. आयकूंक येता न्ही सगळ्यांक? हय टीचर कंटिन्यू कर. ओके. आता फुडली कृती जी आसा ती नुस्तें आणि कोंकणीचेर आदारून आसा. आमी गोंयकार म्हणटकच आमकां नुस्तें हें खूब आवडीचें आणि नुस्तें जरी खातात पूण एके फावटी तांची नांवांय आमकां खबर आसना, खावपाक जाय म्हणून खातात. तर भाशा आणि नुस्तें गोंयकारपण एकठांय करतात म्हणटा पळय तशें हांगा एकठांय केल्लें आसा. तर लेखन चड प्रभावी करपा खातीर भाशीक खेळांचो वापर कसो करचो ते ह्या कृतींतल्यान हांगा दिश्टी पडटा. आतां हांगा एक म्हण दिल्या. ह्यो सगळ्यो म्हणी ज्यो आसात त्यो नुस्त्याचेर अवलंबून आसात. तर डॅश दी पूण पोय दाखयनाका. पण आन्सर खबर आसा हाजें? सुंगटां दी. बरोबर टिचर. सुंगटां दी पूण पोय दाखयनाका अशे तरेन म्हणजे नुस्तें कसलें आसा वा नांवां कितें ताची कोंकणीन हें भुरगो शिकता. आनी फुडलें कोण सांगूंक शकता? काश्टी भिजयल्या शिवाय डॅश गावना. शेवटो. काश्टी भिजयल्या शिवाय जीव गावना. तिगूर तिगूर हय. अशे तरेचे एक वेगळे नांव भुरग्यांक कळटा. मागीर डॅश कपलान तिनूच फातर वा गुणे. दोडयारो.
मागीर उदकाच्या पोटाक उदक उडटा. सुंगट उडटा. उदकाच्या पोटाक सुंगट उडटा. सुंगट उडटा. खंयचें नुस्तें? बांगडे मुद्देसूनी मोणाली हॅलो, खोदूळ उदकान डॅश मारूंक बरें. खोदूळ उदकान शेवटे मारूंक बरें. अशी जाप आसा. तर अशे तरेच्यो कांय म्हणी तुमी दिवंक शकता, जाका लागून अशे तरेचे भाशीक खेळ प्रभावीपणान घडटले आनी भुरगीं उमेदीन हे भाशीक खेळ खेळटलीं. तर लेखन प्रभावी करपा खातीर असल्या भाशीक साधनांचो आमी आमच्या लिखाणान वापर करूंक शकता. टीचर चौथ्याचे उत्तर कितें? कितें टिचर? चौथ्याचे उत्तर कितें? चौथ्याचे उदकाच्या बळार सुंगट उडटा. आणि पाचव्याचे? पाचव्याचे टिचर बांगडे. पुढे वचूं? चौथ्याचे किती म्हणले? चौथ्याचे टिचर सुंगट. सुंगट हे आन्सर, फोर्थ आन्सर. पुढे वचूं? चल ओके. टीचर. फुडली कृती जी आसा ती कृती 12 उतरांची मजा. तर वेगवेगळी उतरां जी आमी अशीच उलोवन वतात, पूण घडी आमी ताजेर चड विचार करूंक वचना, अशे तरेची उतरां उलयतना खूब मजा येता. तर ही कृती जी आसा तातूंत उतर कुवाडे, अंताक्षरीची क्षमता ताजी आसा, उमाणी म्हणी सारक्या भाशीक खेळांची वळख करून दिता. आतां कितलीशीच अशी उतरां आमच्या कोंकणी भाशे भितर आसा जी भुरग्यांक घडये खबर नासता वा ताचो अर्थ खबर ना, रायमींग आसूं येता, पूण उलयतना खूब मजा येता न्ही ती. तर हांगा तशीच थोडी वाक्यां दिल्लीं आसात, ती पुराय करपाक हांगा सांगल्या. ती उतरां घालून ती पुराय करूंक जाय. तर तुमी येता जाल्यार तुमकां आन्सर तुमी दिवंक शकता. ही द्राक्ष आंबट, नाक तुजें लांबट. लांबट. मागीर बापूय म्हजो तापड रागान मारता. थापड. येस. आवय न्हेसली कापड, घरा वयर. येस. माकड. येस. चट्टी देवती. येस, चट्टी. शेजारीन हाडलो फुलो, हांव ना. फुलो, हय. मागीर पोटान येता म्हजे गुळो, जेन्ना खाता हांव फळो. जेन्ना खाता हांव मुळो, अशें आमी घेतला. मुळो घेतला. मागीर कावळ्याचो दोळो तवशाचेर, माजराचो दोळो नुस्त्याचेर. अशी म्हण आसा, कावळ्याचो दोळो तवशाचेर, माजराचो दोळो जो आसा तो बोपश्याचेर. बोपशें म्हणजे एक ल्हानशें नुस्तें. माजराचो बोपश्याचेर. ताणें वळयली आपली मान. मागीर हेच अशें रायमींग म्हणून घेतला. 9वें जे आसा ते तुमी घेना सुद्दां जाल्यार जाता भुरग्यांक. म्हातारो सामको सुराटो, तळून खाता बुराटो. नुस्त्याची काटा काटा खवळां, आवयन माळी माथ्यान मागीर हय बरोबर. कपलार मारनाका हात, तो दीस घेत तुजो घात. बरोबर, घात. गळ्यातली मिरय सरपळी, पावलो हांव बरोबर सर. तर अशे तरेची कांय वाक्यां तुमी दिवंक शकता आनी भाशीक खेळाची मजा भुरगीं घेवपाक शकता. कितें सर? बरें इंटरेस्टिंग आसा. थँक्यू टिचर. तर अध्ययन निश्पत्ती हातूंतल्यान कितें जाता तर भाशीक खेळ खेळपाक भुरग्यांक खूब मजा येता न्ही. तेच ते सदांचें वाचन करचे सुवातेर अशें कितें तरी इनोव्हेटीव आमी भुरग्यां खातीर
करूंक शकता आणि हातूंतल्यान नवीन उतरां नवीन शब्द संपत्ती भुरग्यां तयार जाता. आता फुडली कृती जी आसा कृती 13 चित्र कितें शिकयता. हे चित्र तुम्ही बारीकसाणेन पळय. हे चित्र डॉक्टर प्रकाश पर्येकर हांचे कडल्यान आसा. तर एक बायल मनीस बसल्या आणि तिच्या सावळेक एक सुकणें बसलां. तर मेसेज हांगा असो दिला की सुकण्याक मनशाच्या सावळेची गरज आसा. तर हे चित्र बारीकसाणेन पळयात आणि हे चित्र पळोवन तुमकां कितें दिसलें हाचेर वर्गांत उलयात. अशे तरेचे चित्र तुम्ही दिवंक शकता. खंयचो सामाजीक प्रश्नाचेर भुरग्यांची मतां आमी विचारूंक शकता. आता सामाजीक विशय जायते आसात. आपले अनुभव वा वेगवेगळ्या विशयांचेर ते उलोवपाक शिकतात. कळ्ळें न्ही. तर मेन मुद्दो असो की अश्यो कृती करून भुरगो संवाद साधपाक शिकता, तो उलोवपाक शिकता. हे अशें कित्याक काय म्हणजे वेगळे इमॅजिनेशन ताच्या मदीं वेगळी क्रिएटिव्हिटी तयार जाता. हे चित्र अशें सांगता की सुकण्याक सुद्दां मनशाच्या सावळेची गरज आसा. अशी जेन्ना आमी एक हेडिंग दिता तर खरेंच सुकण्याक मनशाच्या सावळेची गरज आसा काय, कित्या खातीर, कितें कात हे हाजेर तो विचार करता आणि संवाद साधपाचो प्रयत्न करता. अशे तरेचे चित्र तुम्ही दिवंक शकता एक बरोसो विशय घेवन आणि ताका आपली मतां तुम्ही मांडपाक लावंक शकता. आता पर्यावरणाचेर कितलो विशय आसात, दोंगर आसा, न्हंयो आसा. तर अशे तरेचे कितें चित्र दिवन तुम्ही भुरग्यांक उलोवंक लावंक शकता. तो आपले विचार जे आसा पळय ते मांडपाक शिकतलो. ताका बरें वायट कितें दिसता तें तो उलयतलो. कळ्ळें न्ही. तर अशे तरेचे तुम्ही उतरां दिवंक शकता आणि वर्गान भासाभास घडोवन हाडूंक शकता. तांचे ग्रुप करूं येता. एकलो बरें म्हणटलो दुसरें वायट म्हणटलो तशें करूं येता. भासाभास वा डिबेट तुम्ही घडोवन हाडपाक शकता. तर हातूंतल्यान अध्ययन निष्पत्ती अशी जाता की तो संवाद साधपाक शिकतलो, उलोवंक शिकतलो. खुबशे भुरगे उगी बसतात न्ही, टिचर जे शिकयता आयकतात वतात. पूण संवाद साधूंक लागिल्ल्या कारणान एक मेकळीकशी मेळटा आनी तो उलोवंक शिकता, आपले विचार मांडटा, मतां मांडटा. असो ताजो हेतू. तशेंच वेगवेगळे सामाजीक विशय जे दिसपट्टे आमच्या मदीं घडटात ताजेर बाबा तुका कितें दिसता हें तो आपलें मत मांडटा, उलोवंक शिकता. तो आपले अनुभव तो सांगता. एक फावटी त्या भुरग्यांच्या बाबड्यांचे अणभव वा तांचे विचार कोणूच आयकून घेना न्ही. ह्या निमतान तांकां एक उलोवपाची मेकळीक मेळटा, एक कॉन्फिडन्स लेवल वाडटा, एक स्टेज फियर. फाल्यां कसले ताका कॉम्पिटिशनाक आमी धाडटा तो उलोवंक भिता, थरथरता. पूण अशे तरेन जेन्ना आमी कृती वर्गान घडोवन हाडटा तेन्ना ताजो स्टेज फियर म्हणटा तो वचपाक लागता आनी तो आपले उलोवंक शकता न्ही. एक कितें विशय दिवन सुद्दां तो उलोवपाक शकता, भासाभास करूंक शकता. असो ह्या कृतीचो हेतू जावन आसा. आता फुडली जी कृती जी आसा पळय कृती 14 सूर लावया बसीन बसुया. हांगा एक कविता हांगा घेतिल्ली आसा. कवितेचें नांव आसा आमची बस एक स्केच. आता ही जी आसा ती कविता शशिकांत पुराजी सरांची आसा आणि ही मातशी पेडणेच्या बोलींतली आसा. आता अशे तरेच्यो कविता आमी भुरग्यांक आनी जीव येता. तर आमच्या कोंकणी भाशे भितर वेगवेगळ्यो बोली आसात न्ही. कोण मेंगलोरी स्टायलीन उलयता, कोण पेडणेचे बोलीन उलयता. तर अशे तरेच्यो कविता तांकां येता वा म्हणूंक लावं येता. हॅलो हॅलो टीचर कंटिन्यू करा तुम्ही. येस ओके. तर एकदा वाचता ही कवितेचें नांव जावन आसा आमची बस एक स्केच. आमची बस 5 येचार जाल्ली. गावणी म्हस खंयच्या कोणान केव्हा थपकल मारीत सांगाक जायना, गॅरंटीच ना. तरी करचो प्रवास हाडाची तडतड, वासाचो फसफस, गजालीचो पचपच, पावला कणकणी, ब्रेकाचो कचकच. आमची बस चडटीर तिची रडारड, गियरांचो खडाखड, फाटीक हड्डां, हड्ड्यार फाट, कर्रकच. आमची बस खड्ड्यार खड्डो, खड्ड्यार बोचो, कपलार बुल्लूक, तरी पिल्लू. आमची बस खळ्यातल्या तोरा सारकी खचाखच, आसा ना ना आसा. इली जाल्यार झाडून व्हरता, फुडें बंद पडल्यार जाता. तरी वच, उब्यांनी वच, बसान वच, चिड्डान वच, घश्टान वच, तेकोन वच, झेमत वच, कसोय वच.
घरा पावतकीर नजो नजो तरी वच आमची बस. तर अशे तरेची ही कविता आसा. तर ही मातशे वेगळी बोलीतली आसा न्ही. अशे तरेची उतरां आमी घडये उलयनासतली घरा कडेन, पूण अशे तरेच्यो कविता आमी भुरग्यांक सोदूंक लावंक शकता. तांकां सांगूं येता की वेगळ्या बोलीतली कविता सोदून हाडा, वर्गांत त्यो म्हणून दाखया, उलयात, सोदून काडात. वेगळी बोलयो कसल्यो कसल्यो आसा आमच्या कोंकणी भितर, तातल्यो थोड्यो कविता. तर हातूंतल्यान आमचे भाशे बद्दल आनीक अदीक जाणून घेवपाची उमळशीक, उमेद भुरग्यां मदीं निर्माण जाता. तर हांगा सांगलां तशें की ही कविता वाचात, तिका सुरान गायात. हाका चाल लावन आमी कोणाकूय सांगूंक शकता भुरग्यांक. आनी अशे तरेच्यो आनीक कांय कविता सोदून हाडपाची गरज आसा. अशी ताका एक आमी कृती करूंक वर्गांत लावं येता. तर भाशे भितर अशे तरेच्यो कविता आसतात. ते आमी सदांच एक नॉर्मल ट्युनांतली आमची कविता तांच्या मुखार सादर करतात. पूण हे सोडून सुद्दां आनीक वेगवेगळ्यो बोली आमच्यो गोंया भितर कसल्यो कसल्यो. कोंकणी म्हणटा ती एकेच तरेची कोंकणी ना, पूण ताचे भितर वेगवेगळी बोली आसात. तर त्यो बोलयो कसल्यो आसात त्यो सोदून काडप, ती कविता सोदून काडप. घडये कोण आपले त्या गांवांतलो आसा जाल्यार आपली एक कविता बरोवन तुमच्या मुखार मांडूंक शकता वर्गांत. तर अशे तरेन आमी ताका प्रोत्साहन दिवंक शकता. तर अध्ययन निष्पत्ती ह्या कृतीची अशी की विद्यार्थ्यांक भाशेंतल्या वेगवेगळ्या साहित्य प्रकारांची वळख जाता. तुमकां हांवें आत्तां सांगलें तशें वेगवेगळे बोली बद्दल जाणून घेवप. खुबश्या विद्यार्थ्यांक खबर नासता की वेगवेगळ्यो बोली कसल्यो आसात. तर अशे तरेची कितें कृती वा तुमी कसली तांकां कविता दिवन ती तांकां म्हणूंक लावं येता. ताका चाल लावन सुरान म्हणून दाखया अशें सांगूं येता. कळ्ळें न्ही. तर तशेंच बरोवपाची वेगळी शैलींची वळख करून घेवन तो आपल्या बरोवपान वापरता. अशे तरेची जर ताका कविता कितें आवडली तर आपूण सुद्दां एक प्रयोग करूंक शकता की आपूण अशें कसली थोडी उतरां घेवन आपूण तो कविता रचपाक शिकूंक शकता. अशें ह्या कृतीचे हेत आसा. तर फुडली कृती जी आसा ती जायरातींचे जग. आता वेगवेगळे तरेच्यो जायराती आमी दिसपट्ट्यो पळयतात वेगवेगळ्या विशयांचेर. तर वेगवेगळे सामाजीक विशय आसात, आमचे अणभव आसा. तर अशी एक जायरात दिवन तांकां प्रश्न विचारूं येता. आता ही जायरात तुमी बारीकसाणेन पळयात आनी सकयल दिल्ल्या प्रस्नांक जापो दियात. तुमी जे कितें खातात तातूंत पोशक तत्वां आसप कित्याक गरजेचें. आता खुबशे कितें सामान आमी घेवन येतात आनी दर हाजेर कितें तरी एक एडवर्टायज पळयता, एक जायरात पळयता. ताचें म्हत्व कितें, कित्याक आसता ती जायरात कोणाकूच खबर ना. तर अशे कितें सामाजीक विशय तुमी दिवन तांकां ताचेर प्रश्न विचारूं येता. आता ही एक हांगा जायरात दिल्ली आसा. हांगा लोगो आसा एक पाकिटाचेर सर्टिफायड लोगो आशिल्ल्याची खात्री करात. गव्हाचे पीठ, तांदूळ, तेल, दूध आनी मीठ खरेदी करतना ह्यो गजाली आसूंक जायना अशी एक हांगा जायरात आसा. उत्तम भलायकेची निशाणी. तर ही अशी जायरात कितें दिवन तुमी तांकां प्रश्न विचारूंक शकता. तुमी जे कितें खातात पळय तातूंत कितें कितें तत्वां आसा, पोशक तत्वां कितें आसा, आमच्या भलायके खातीर कितें गरजेचें, आमी कितें खावंक जायना, अशे वेगवेगळे तांकां विशय भलायके बाबतींत आमी विचारूंक शकता. तर कितें पोशक तत्वां आसप गरजेचें. येस हॅलो. टॅगलाईन कोंकणीन ट्रान्सलेट करू शकता ती. कितें सर. जायरात जर आसा जाल्यार तिची टॅगलाईन एखादी आसा जाल्यार ती कोंकणीन भुरग्यांनी ट्रान्सलेट करू शकता. हय हय तशी दिवं येता सर. इंग्लिशीन आसा ती ट्रान्सलेट करून तूं ना जाल्यार तुमची स्वताची एक जायरात तयार करा. एक कसले प्रोडक्ट घेवन आपली जायरात तयार करूंक लावं येता. येस. टीव्ही म्हणजे जायराती आमी पळयतात टीव्हीचेर सुद्दां चालूच आसता न्ही सर. आनी वेगवेगळे आमी सामान जे कितें हाडटात तांचे कितें ना कितें रिलेटेड आसतात. पेपरान मेळटा, पेपरान छापून येतात. तर तुमी तुमची एक जायरात तयार करात. अशें सुद्दां एक कृती, एक विशय दिवन तांकां करूंक सांगूं येता सर. तर तुमी वस्तू खरेदी करतना कोणेय फटोवचे न्हय म्हणून कसली जतनाय घेवप गरजेचें. आता ह्या प्रश्नाचेर तो विचार करूंक पडटा न्ही आपणे कसली जतनाय घेवपाक जाय, कितें बरें कितें वायट, कशें आपणें थारावपाचें. अशे तरेचे विचार करपाचे प्रश्न आमी तांकां विचारपाची गरज आसा. कळ्ळें. अशे तरेची जायरातीचेर
आमी प्रश्न दिवं येता. आमी जाय जाल्यार वेगळे इवन फाल्यां असायनमेंट कितें इंटरनल असेसमेंटा खातीर जर आमकां कितें विशय दिवचे पडले अशे तरेचे कितें क्रिएटीव तांकां दिवन तांचे भितर कितें आसा तें आमी भायर काडूंक शकतात. तर ह्या कृतींतल्यान आमी कितें साध्य करता की वेगवेगळे सामाजीक विशय जे आसा वा अनुभव तांणी जे कितें फेस केलां, समजा तांकां कोणें फटयलां आसतलें अशें कितें जर जालां तो सांगतलो कोणें एक्सपायरी जाल्ली खंयच्या एक वस्तूची एक्सपायरी डेट जाल्ली आसा ताजेर ताजें कितें खावन जेवन कितें वायट परिणाम जाला तो आपली कितें मतां सांगूंक शकता. अशें अशें जालें, कितें जालें बरें वायट कितें जालें तें तो सांगूंक शकता, आपले विचार मांडूंक शकता. तर परत एक सांगपाचें म्हळ्यार एक सर्वांगीण विकास भुरग्याचो जावपाक आदार जाता. कोणाक कितें डिफिकल्टी येता? हॅलो, ओके. तर फुडली कृती जी आसा ती सर ओके, फुडली कृती जी आसा तातूंत तारखो हांव दिता, दीस तुमी बरेत अशी एक कृती आसा. हांगा एक आमी अशें म्हणूं शकता एक कॅलेंडराचें एक पान आसा तातूंत 31 दीस दिल्ले आसात. सामाजीक आनी सांस्कृतीक दायजांचेर आपली मतां लिखीत आनी मौखीक स्वरुपान मांडटा. ते कशे तरेन ते पळोवया. तर गोंयच्या इतिहासान ह्या दिसांक म्हत्वाची सुवात आसा. तांकां त्या त्या खणांनी भरात. गोंय मुक्ती दीस, मायभास दीस, गोंय घटक राज्य दीस, क्रांती दीस, अस्मिताय दीस, कोंकणी दीस. आता हे जे दीस हांगा दिल्ले आसात वेगवेगळे तरेचे तांकां आमच्या गोंया भितर एक खाशेली अशी सुवात आसा. आता हालींच आमी अस्मिताय दीस मनयलो, कॉन्स्टिट्यूशन डे आतां आमी मनयतात. पूण हे सगळे कित्या खातीर मनोवप हे भुरग्यांक खबर ना. दीस आयले की आमी ते मनोवपाचे म्हणटकच तो विशय दिवन तांकां उलोवंक आमी लावं येता. ह्या दिसाचें म्हत्व कितें, ह्या दिसांची तुमी म्हायती मेळयात, वर्गान उलयात. गोंय मुक्ती दीस म्हणजे कितें, तो कितल्या तारखेक येता त्या तारखेक वचून ताका बसोवपाचें. आतां गोंय मुक्ती दीस समजा 19 तारखेक आयलो, ते 19 तारखेक आमी हांगा बसयलो की हो 19 तारखेक बाबा गोंय मुक्ती दीस येता. पूण त्या दिसाचें म्हत्व कितें हें ताका आमी विचारूं येता. गोंय मुक्ती दीस कित्या पासत मनयतात, कितें ताचें म्हत्व, कशें कितें जालें, गोंयांक कसो फायदो जालो, हे कित्या खातीर मनोवपाचें कारण कितें, ह्यो सगळ्यो गजाली आमी तांकां विचारूं येता. कित्याक ह्या दिसांक आमच्या गोंया भितर खुबशें म्हत्व आसा न्ही. तर कितें हे भुरग्यांक घडये खबर नासता. म्हणून एक इतिहासाच्या नजरेन आतां हे हांगा कित्याक तर इतिहास सुद्दां आमी NEP जशें म्हणटा की सगळे भाशा एकठांय येवन वा सगळे विशय एकठांय येवन ताका NEP म्हणटात न्ही. मल्टीलिंग्वेलिझम वा वेगवेगळे एका सब्जेक्टा भितर दुसऱ्या सब्जेक्टाकूय हाडप. जशें आमी सोशल एंगल पळयलें, एनवायरमेंट पळयतात बरोबर, तशेंच तरेन हांगा एक इतिहास आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करता. कोंकणी भितर इतिहास आमी रिलेट करतात, कळ्ळें न्ही. तर त्या दिसांचें म्हत्व कितें आसा हे भुरग्यांक कळटा, तो सांगपाक शकता. एज अ गोंयकार बाबा आमी हे कित्याक मनयता काय, आसा दीस आयले म्हणून मनयतात काय ताचें खरेंच कितें म्हत्व आसा. तर आज खंय तरी भुरग्यां मदीं सेन्सिटिविटी जी कितें आसा पळय ती मरत चल्ल्या. फ्लॅग आमी पळोवपा जाय म्हणून चडयतात काय ताचें खरेंच कितें म्हत्व आसा. तर अशें जेन्ना विशय दिवन आमी भुरग्यांक उलोवंक लायतलीं ताका ह्या सगळ्या दिसांचें म्हत्व कळपाक शकतलें. तर अशे तरेचे दीस दिवन तांकां आमी सांगूं येता की तूं ताजे बद्दल अदीक म्हायती मेळय, वर्गान तुमी सांगात ताचें म्हत्व कितें. तूं जर समजा त्या वेळार आशिल्लो तूं कितें करता आशिल्लो, अशीं झुजां जातालीं, आमचे सुटके झुजारी कसलो त्याग करताले, कशे संकश्ट सोंसताले. तर तूं त्या जाग्यार आशिल्लो जाल्यार तूं कितें करता आशिल्लो. अशे तरेचे भाशा आनी इतिहासाक खंय तरी संबंदून अशे विशय दिवन आमी तांकां उलोवंक लावंक शकतात. तर ह्या कृतींतल्यान अशें साध्य जाता की आपली मतां लिखीत आनी मौखीक स्वरुपान तो मांडटा. जर तुमकां कितें फाल्यां समजा एक प्रोजेक्ट दिवपाक जाय किंवा एक असायनमेंट समजा दिवपाची गरज पडली जाल्यार क्लासीन सुद्दां आमी भासाभास घेतात, जाल्यार अशे विशय दिवन तो उलोवपाक शकतलो न्ही. हाचें म्हत्व बाबा कितें आसा. एज अ गोंयकार वा आमी गोंय म्हणून एक ल्हान राज्य तरी आसलें तर ह्या दिसांचें आमकां कितें म्हत्व आसा ताचें ताका म्हत्व कळटलें. आनी गोंयच्या इतिहासाची ताका म्हायती मेळटा. आमी पुस्तकां शिकूंक जाय किंवा आमी दीस मनोवंक जाय म्हणून हे दीस मनयना, तर खरेंच ताचें कितें म्हत्व आसा हें भुरग्यांक असल्या कृतींतल्यान
कळूंक शकतले खुबश्यो गजाली वा सुटके झुजारी कोण जावन गेले कितें जालें कशें घडलें हो इतिहास खंय तरी आमकां विसर पडला न्ही पयलीं सुद्दां खूब आमकां जेन्ना हांव ल्हान आशिल्लें तेन्ना आमकां हिस्ट्री ऑफ गोवा म्हणून एक पुस्तक आसतालें तातूंत गोंयची हिस्ट्री कितें आशिल्ली इतिहास कितें आशिल्लो चड प्रभावीपणान आमी शिकतालीं पण आज खंय तरी ताचो विसर पडत चल्ला म्हणटकच गोंया बाबतींत अदीक म्हायती गोंयकार म्हणून किंवा गोंयांत रावता म्हणून आमी हे सगळें कित्याक करूंक जाय हाची जाणविकाय आमकां आसपाची गरज आसा तर कोंकणी भाशे कडेन इतिहासाचो कसो तरी संबंद हाडपाची ही एक कृती जावन आसा आता फुडली जी कृती आसा ती 17 साहित्याच्या मळार हांगा साहित्य खंय तरी कशे तरेन येता ते पळोवया तर हे लायब्ररी पिरियड जो आमकां दिल्लो आसा न्ही तेन्ना तुमी हे करूं येता तर एक खंयचे तरी साहित्यातलें एक पुस्तक घेवं येता आता हांगा आमी फ्रंट कवर जे घेतला जी शाणीची काणी डॉक्टर हनुमंत चोपडेकर हांचे पुस्तकाचे कवर घेतला आणि भुरग्यांक आमी हांगा विचारता ह्या पुस्तकाचो लेखक कोण ताणी आनी खंयची पुस्तकां बरयल्या ह्या बरोवप्यान आनी खंयची पुस्तकां बरयल्या ते तूं सांगपाचो यत्न कर सोदून काड कळ्ळें साहित्याची एक वळख भुरग्याक जाता अशे कितलेशेच आमचे साहित्याच्या मळार कितलेशेच बरोवपी आसा लेखक आसा कवी आसा जांच्या बद्दल आमच्या भुरग्यांक आमकां कांयच खबर ना न्ही कोंकणी भाशा जेन्ना आमी शिकता तेन्ना तांच्या बद्दल सुद्दां खबर आसपाची आमकां खूब गरज आसा तर अशे तरेचे कृती केल्ल्यान कितें जाता तर भुरग्यांक साहित्याच्या बाबतींत साहित्यकार वा बरोवपी कोण आसता तांच्या बद्दल खूब वळख जाता मागीर हो जो लेखक हांगा दिल्लो आसा हॅलो तर ह्या लेखकाची हेर पुस्तकाची वळी आमी पळोवंक शकता आणि तशेंच तुवें जी वेगवेगळी समजा आतां खंयचें पुस्तक एक वाचलें तुवें तुका त्या पुस्तकांतलें कितें आवडलें आनी तें पुस्तक खंयचें कोणें बरयलां तें सांगूं येता ओके अशे प्रश्न आमी विचारूंक शकता तर वेगवेगळे साहित्य प्रकार भुरगो कसलो वाचतलो तेजी आवड कशी निर्माण जातली वा कितें ताका आवडलें ते तो सांगूंक शकतलो आणि आपले विश्लेषणात्मक विचार वेगवेगळे विचार त्या पुस्तका बाबतीत मांडूंक शकतलो ओके अशे तरेच्यो ह्यो एक्टिविटीज आशिल्ल्यो आमच्यो